हो मोगाच्यानो देवाच्या कृपेचो विशेष दीस आज आमकां फावो जाला. ह्या दिसाची सुरवात आमी करया बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमीन. तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. जुवांचो वांजेल 16:20 जॉन चॅप्टर 16:20. आमचो स्वामी जेजू कितलो आमचो मोग करता हो पळय सक्रामेंतांत तो हजर जाता आनी आमचें दूख संतोषान तो बदलतलो. तर ताका आमी व्हडा मोगान आनी तशेंच भक्तीपणान दिंबियरपणान सरपणान स्वागत करया आनी गावयान तें आराधनाचें गीत हिंदी भाशेंत आसा. तेरे भवन में आया हूँ भेंट और अर्पण लाया हूँ. तेरे भवन में आया हूँ भेंट और अर्पण लाया हूँ. मेरे यीशु यीशु मेरे यीशु यीशु यीशुवा भेंट और अर्पण लाया हूँ. जो भी है तूने दिया करता हूँ तेरा शुक्रिया. जो भी है तूने दिया करता हूँ तेरा शुक्रिया. मेरे बसा है जहाँ तू पवित्र है प्रभु तू है महान. तेरी स्तुति महिमा करे बार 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 बार. मेरे लाया हूँ. जो भी है तूने दिया करता हूँ तेरा शुक्रिया. जो भी है तूने दिया करता हूँ तेरा शुक्रिया. मेरे
मोगाचनो तुमकां हर एकल्यांक विशेष कृपेचो दीस हांव मागतां. भोव पयस सक्रामेंताचें आराधन कर ताज्या पांयान थळा आमचो वेळ करसून मोगाचनो नव्या दिवसाची सुरवात करता आसतना भोव पयस सक्रामेंत तावन समियान जेसूच्या हाजीरपणां तावन मोगाचनो आमच्या जिवितांत खुरपे वयर खुरपा व्हरता आनी ती खुरपा मोगाचनो आमच्या जिवितांत भरोवन ओमतोच्या बापान बरी भलायकी सुख संतोश समृद्धी बरी भलायकी आशिर्वादां बेसांवां सगळें आमकां फाव करता. आनी समिया मोगाचो हय मोगाचो संरक्षण सदांच आमच्या सांगात आसता. ताचो हात सदांच आमच्या वयर आसता आनी आमचेर आशिर्वाद घालता आनी तो आमच्या भोंवतणी ताचे हात विस्तारावन आरावंदन आमचें संरक्षण करता. आयचो दीस तुमकां विशेश आशिर्वादांचो बेसांवांचो जातलो. आज समी जेजू म्हाका तुका भसयता जो आमच्या वांजेलांत 16व्या वसुरांत 20व्या वडीर जॉन चॅप्टर 16:20 सतस हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार खुशाल भरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया होजान्ना. मोगाचें ह्या दिसांनी म्हाका एकलो म्हजो इश्ट मेळ्ळो. ताणें PhD केली दुसरे फावटी मात न्ही ते सेकंड फावटी सयत PhD करतना ताका विशेष मान सन्मान आनी गौरव मेळ्ळो. देखून ताचे सगळे वय इश्ट मंत्र ताका अभिनंदन पाठयतले. हांवें ताका अभिनंदन पाठयलो आनी तेन्ना म्हाका उगडास आयलो ताच्या जिवितांत तितले ताणें 2 PhD करूं आनी त्या दोनी PhD करता आसतना विशेष तरान बऱ्यांतले बरें कितें रिजल्ट्स ते फलितांश या ती यशस्वी ते जैत ताका लाभोवंक ताणें विशेष तरान कश्ट मिनत प्रयत्न काडलेलें जावन आसा. आनी हांव जाणा तांच्या कुटुंबांतच जायते संभ्रम आसले म्हणजे लौकीक संभ्रम काजाराचें कार्य घराच्या उक्तावणाचें कार्य जुबलेव आनी तशेंच पिकनीक वचें भोवंक वचें पूण हो भाव ते सर्वांत तावन पयस रावता कित्याक ताच्या जिवितांत आसलो एक ध्येय ताच्या जिवितांत आसलें एक विशेष उद्देश ताच्या जिवितांत आसलें एक तें बरें स्वप्न. हांवें शिकपाच्या क्षेत्रांत हांवें अति उन्नती पावचें भोव उंच शिखराक हांवें पावचें ताच्या खातीर ताणें वय शिस्तेन जियोंक सुरू केलें आनी मौल्यांचेर वय आदारून ताणें जियोंक सुरू केलें. जिवितांत जें कितें उद्देश दवरला ताचेरच ताचें मन ध्यान ताणें केंद्रीकृत केलें आनी कठीण परिश्रम केलें. सादो कलतो बोळो जावन जियेलो देवाचेर पातयेन जावन जियेलो आनी तिरासणेन जियेलो. देखून आज ताका वर्तो मान सन्मान मेळ्ळा. आमच्या जिवितांत मोगाचें आमच्या ध्येयाचेर आमच्या उद्देशाचेर आमी वय वचोंक निर्धार केल्या त्या शेवटाचेरच वय मन दवरून आमी मुखार चलतना मोगाचें आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आमकां आसतात. वय शिस्तेच्या जिवितांत कश्ट आसतात. देखून समी जेसो म्हणटा सतत हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात कश्टतल्यात कठीण परिश्रम करतल्यात पूण तुमचें दूख हांव संतोषान बदलितलो. वय पूण मोगाचें आमचें दूख संतोषान तो बदलिता कित्याक आमच्या जिवितांत कसलेय कश्ट अनवर आसल्यार तो संतोषान बदलिता. देखून म्हज्या उपरांत तुमी सांगा सतस हांव तुमकां सांगता सतस हांव तुमकां सांगता तुमी सुस्कान रडतल्यात पूण संवसार खुशाल भरीत आसतलो. पूण तुमी दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. वय समिया जेजू तूं आमचें दूख संतोषान बदलिताय. तूं आमची पिडा शिडा बऱ्या भलायकेन बदलिताय. आमचे पिडा शिडा तूं गुण करताय आमचे तातवार तूं पयस करताय. बरोवन ओमच्या मापान हर एक आशिर्वादां तूं आमकां फावो करताय. हालेलुया. मोगाचें कालच्या दिसा एकलो भाव म्हाका मेळ्ळो व्हडा संतोषान तो म्हाका सांगता कशें ताका कॉलॉन कॅन्सर म्हळ्यार व्हडल्या आनकिडीचें कॅन्सर आसलें. तो परगांवांत काम करनासलो गल्फांत आनी त्या कॅन्सरा वरवीं ताजें काम वेता म्हणली ताका भिरांत आसली. ताका रजा मेळटा की ना म्हणली भिरांत आसली. दोगां भुरगीं ताजें शिकतात आनी त्या भुरग्यांच्या शिकपाक फीस भरूंक आसा इसल्यान बायलेची विजा ताचेर आदारसून आसा. तो ते गांव सोडून येत जाल्यार कुवेट सोडून येत जाल्यार बायले थंय रावंक जाता की ना बायलेक ल्हानशें काम आसलें पूण तें परमनंट काम न्ही हाच्या विजाचेर तें आदार नासलें. कितें जाता म्हणून भियान कंगाल जालो तो गांवाक आयिल्लो. तो दैवीक रेत्र मंदिर पळोवंक ना जाल्यार कोणा लागीं विसान सोदून काडनाक हांगासर आयलो. त्या दळपर्यंत दैवीक रेत्र मंदिराचें आराधन मिसाचें बलिदान तो पळयनातलो ताच्या युट्यूबाचेर या त्या टीव्हीचेर. पूण ताच्या उपरांत ताणें पळोवंक सुरू केलें. हांगासर आयिल्लो देवाक ताणें उलो मारलो आनी हांगासर ताणें पयली रेतेर गेली
कॉलॉन कॅन्सर असल्यार हांगासर येतेर गेली आनी एक फावटी मोगाच्यान देवाचें उतरांचो मोग ताका आयलो. सदांच देवाचें उतर वाचून सुरू केलें, देवाच्या हाजेरपणांत ताणें जियोंक सुरू केलें. आनी आतां तो म्हणटा कॉलॉन कॅन्सराचें तें सर्जरी जावची आसली, बऱ्या तरान जाली. आनी ताज्या उपरांत ताका लगभग 3 म्हयने गांवांत रावचे पडले ताच्या चिकित्से खातीर. कितें आसा ताका रेडिएशन या किमोथेरपी कितें करूंक आसा वखदाच्या चिकित्से खातीर तो रावलो. पूण अकरेक तें कॅन्सर आतां संपूर्ण तरान ताजें पेट सिटी स्कॅन करतना कॅन्सराची कसलींच लक्षणां ताच्या कुडीन ना. संपूर्ण बऱ्या भलायकेंत तो आतां फाटीं ते कुवेत गेल्या उपरांत 3 म्हयन्या उपरांत वय ताका कितें डॉक्टराक मेळोंक आसा देखून तो गांवाक आयिल्लो. देवा कर आनी होगळा दिता. तो म्हणटा ताजें काम वचोना, ताजे बदलाक कंपनी जावन फॅक्टरी जावन ताका कितें खर्च पडलो कॅन्सर सगळो खर्च मेळ्ळो. मात न्ही ताज्या भुरग्यांच्या शिकपा खातीर सडीत थंयसर ताजे सांगाता वावुरताले न्ही कुमोक ताका केली. कांयच उणें पडूना. ताच्या बदलाक देवाचो मोग, देवाचें आशिर्वाद, देवाची बेसांवात ताणें अनुभव केली. देखून तो देवाक अर्घ आनी होगळा दिता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमच्या शेवटाचेरच आमचें मन केंद्रीकृत करीत. आमी वाचता थंयसर धर्मदूताच्या कृत्यां बुकान 6व्या अवस्थानांत 4थ्या वळीर एक्ट्स ऑफ द अपॉस्टल्स चॅप्टर 6 वर्स 4. आनी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामांत करसीत हांव. सुरविल्ले क्रिस्तांव मोगाच्यान ते धर्मदूत अपोस्तल कितें म्हणटात, आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामांत करसीत हांव. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा. आनी आमचो वेळ मागण्यांत आनी देवाचें उतर परगट करच्या कामांत आमी करशीत हांव. दॅट मिन्स वी मस्ट फोकस ऑन आवर प्रायोरिटीज, फोकस ऑन आवर गोल्स, ड्रीम्स अँड व्हॅल्यूज. सुरविल्या त्या धर्मदूतांनी, क्रिस्तांवांनी तांच्या मदें त्या धर्मदूतांनी अपोस्तलांनी वय सांब पावलान तांच्या सांगातांनी देवाचें उतर आयकोवच्यांत वाचच्यांत तें नियाळ करच्यांत आनी तें परगट करच्यांतच तांणी वेळ करशिल्लो आनी देवान तांकां वर्ती यशस्वी दिली. वय मोगाचें न्हू आमी देवाचेरच पातयेन विस्वास दवरून जियेल्या वेळार आमच्या जिवितांत वर्ती अजापां वितमितान देव करतलो. देव पवारतान आनी विस्वासान सर्वेस्वराची स्तुती करुया. आमच्या कंत्राच्या बुकांत आमी घेवया तें गीत B50 ऑन पेज नंबर 62, पेज नंबर 62, हिम नंबर B50, B50. स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्या नियाळया. सर्वेश्वराची स्तुती करूया, महिमेवंताची कृत्या नियाळया. सियोनाच्या निवास्यानो भोग मारा, सियोनाच्या निवास्यानो भोग मारा. कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा, कित्या देव आमचे मोदे जिवंत आसा. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्वर स्तुती करा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्वर स्तुती करा. हालेलुया. निरंतर ताची स्तुती करया, ताचेर नदर लावया. आमची मुखां म्हळ्यार परजळटली. लुक एट टू हिम अँड युअर फेसेस विल बी रेडियंट and you will never put your head down in shame. हे दिस तुमची तकली लजेल तकली बंदा घालची ना. कष्ट तेल्यांचे कष्ट हाळू करता, रडतल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता. कष्ट तेल्यांचे कष्ट हाळू करता, रडतल्यांचे दूख पुसून बुजवून दिता. पराधीक वादन आमचे तो वावयता, पराधीक वादन आमचे तो वावयता. सर्गीचो संतोष आमकां दिता, सर्गीचो संतोष आमकां दिता. हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्वर स्तुती करा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्वर स्तुती करा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्वर स्तुती करा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्वर स्तुती करा. हालेलुया. मोगाच्यानो
चड आनी चड समयाची स्तुती करता आसतना आमच्या जिवितांत आमच्या जिविताची प्रामुख्यता कितें, आमच्या जिवितांत श्रेष्ठ संगती कितें तें मोगाचें न्हू आमकां स्पश्ट जातात. समी जेजू थंयसर मोरये मायेक म्हणटा, जो आमच्या वांजेलान दुसऱ्या वसरान थंयसर चवथ्या वळीर, बाये तुजो हुस्को म्हाका कित्याक, म्हजो वेळ येदोळी येवंक ना, तुजो हुस्को म्हाका कित्याक. कित्याक म्हळ्यार मोरये मायेन पळयलें काना नगरीन थंयसर लग्न जावन आसलें, तांकां दाकांचो रोस या दाकांचो तो वायन उणें पडलेलो. आतां मोरये माय जेजूक सांगता आसतना जेजूच्या जिवितांत थोडे प्रामुख्याचे संगती आसा. ते कितें जावन आसा, ताणें जॉर्दान न्हंयत वचून ताणें बाप्तिस्म घेवंक आसलो, तो ताणें घेतलो. आनी ताजे उपरांत 40 दीस आनी रात ताणें उपवास प्राचीत करूंक आसलें. ताजे उपरांत सुवार्थ परगट करूंक आसली आनी ताजे उपरांत ताणें अजापां विजमितां करूंक आसली. आतां मोरी माई थंयसर तिचो हुस्को तिने पळयले ती गरज जेजूक सांगता आनी अजाप करूंक ती प्रेरण दिता. पूण म्हाका न्हू जेजू जाण आसलो आपणाचो वेळ येदोळ येवंक ना. कसलो वेळ तो, देवा बापान आपणाक अजापां विजमितां करूंक सांगचें, या देवा बापान ताका फरमावचें, तो वेळ तेदोळ येवंक ना. देखून जेजू म्हणटा म्हजो वेळ येदोळ येवंक ना. पूण उपरांत म्हाका न्हू आमी पळयता थंयसर अजाप जालें, विजमीत जालें. कशें तें साध्य जालें, कित्याक जेजून थंयसर मोरयेमेन धाडलेल्या त्या सेवकांक तिणें सांगिल्लें जावन आसा, तो कितें सांगता तें तुमी करा. आनी ते सेवक जेजूक आयकोंक लागले. म्हणजे जेजू तांकां सांगूंक लागलो, वसा थंयसर आसा ते शुद्ध आचाराचे 6 मांडे ते तुमी कांट पर्यंत भरा. शुद्ध आचाराचे मांडे मोगाचे न्हू, कांट पर्यंत ते भरोन आसचे आसले ते भरोन नातले. म्हणजे आमच्या जिवितांत पवित्रपण भाग्यवंतपण उणें आसा म्हणल्यार ते गुर्तू संकेत ते जावन आसा. वय शुद्ध आचार जायचे, नितळ जायचे, देवा मुखार येताना पवित्र जायचे. आनी उपरांत वय जेजूचें उतर आयकत आसतना थंयसर अजापां विजमितां जाता. देवाचें उतर आयकत आसतना थंयसर अजापां विजमितां जाता. देव बापूच ती अजापां विजमितां करता. तर जेजू म्हणटा म्हजो वेळ येतोळ येवंक ना. पूण मोगाचें न्हू ताचो वेळ येवंक ना जाल्यार देवा बापाचो वेळ थंयसर आयलो, थंयसर अजाप विजमीत जालें. जेजून सांगल्ल्या बरें केल्ल्या वेळार. तर आमच्या जिवितांत मोगाचें न्हू जायते जाण तांचे हुस्के हाडून येतात. एकलो MBBS शिकोन आसलो भुरगो, ताका जिवितांत व्हड संकश्ट आयले. कित्याक ताज्या सेमिस्टर एग्जामांत तो फेल जालो, निराश जालो आनी उपरांत जीव घात करूंक सयत तो प्रयत्न करतालो. तस जाल्यार ताच्या आवय बापायनी हांगासर देवी कलोरित मंदिरांत हाडलें. कारण कितें, तो बरें शिकोन आसलो, बरें मार्क्स काडले. 10व्यांत ऑलमोस्ट 98-99% आनी PUCंत ताणें 98-99% मार्क्स काडले आसात. आनी ताज्या उपरांत ते नीट एग्जाम आनी कितें प्रवेश एग्जाम आसा तातूंय बरें मार्क्स काडले. पूण एक फावटी तो MBBS शिकोंक लागलो. थंयसर जायते इश्टांनी ताका थंय हांगासर आपोवंक सुरू केलें. एक दीस आयस्क्रीम खावंक या, एक दीस हॉटेलांत जेवंक या, एक दीस दर्या दडीर या. आनी सोकास येयल्ले आमालाचें पियोंक तो शिकलो, सिगरेट ओडूंक शिकलो आनी वायट संवयो वय चलयांची इश्टागाती ताका जाली. म्हळ्यार ताचें ध्यान ताच्या ध्येयाच्या जावन ताच्या प्रामुख्याच्या संगतींत ताणें काडलें. आनी तो म्हणटा सुरवेर न्हीज जावन कारण आसलें, म्हजे इश्टाचें बर्थडे आसलें आनी एका इश्टाक ताच्या जिवितांत कितें बरेंपण जालें देखून आमकां सेलेब्रेट करूंक म्हण आसलें. हांवें त्या दळा म्हजें मन हांवें तसल्या हुस्क्यांचेर व्हरूनच आसलें. आय शूड नॉट हॅव डिविएटेड फ्रॉम माय प्रायोरिटीज इन लायफ. मोगाचें सबार फावटी आमचे प्रायोरिटीज सोडून आमी भायर वेता आनी आडवटेन वेता आनी मोगाच्यान आमी जोडी जी आसली ती यशस्वी तें जैत आमी जोडिना. देखून आमच्या जिवितांत आमकां स्पश्ट जायचें, म्हज्या जिवितांत कितें म्हाका जोडूंक आसा, कसलें शिकप म्हाका जोडूंक आसा. बरें जालें तो हांगासर आयलो. हांगासर हांवें ताका रितेर करून सांगलें. सुरवेर तो म्हणलो ना जायतें शिकोंक आसा. हांवें म्हणलें कितलें शिकोंक आसल्यार तुका शिकोंक जायना, कित्याक वायट संवयो न्ही तुका वेडो घाला. म्हाका न्हू पातक आमकां वेग्गी चिडकाता, वायट संवयो वेग्गी आमकां चिडकाता. जर तर हांवें एक लोभ घाला वेग्गी मोगाचें न्हू दुळू मेळ्ळें ताका चिडकाता आनी तें मेळ्ळें जाता. त्याच रितीन मोगाचें न्हू आमच्या संवसारांत जायते तरांचे वनवण्यो, ओडण्यो, थाळण्यो, हडकळे आमच्या जिवितांत येतात. तांचे पयस रावचे जाल्यार मोगाचें आमचो वेळ मागण्यांत, ध्यानांत, देवाचें उतर वाचच्यांत, नियाळ करच्यांत आमी करची जायी. आनी आमी आमच्या जिविताचो
दे स्पष्ट आमकां आसा सै लुका समांजेल 9:50 आनी 1 म्हणटा लूक चॅप्टर 9:51 आपणाक सर्गी घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटस जेरुसलेमाक वचोंक म्हूण जेजून दृढ मन केलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हज्या उपरांत तुमी सांगा आपणाक सर्गी घेवचे दीस लागीं पावले म्हणटस जेरुसलेमाक वचचेंच म्हण जेजून दृढ मन केलें. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमकां दृढ मन जाय. हांवें असलें शिकजेच, हांवें असलें घर बांदचेच, असलें जागो मोलाक घेवचेच, असलें काम वावर हांवें करीचेच, असलें बिजनस हांवें करीचेच, इतलें बरें वय शेतां भाटां हांवें करीचेच, असलें बेळे हांवें करीचेच. म्हज्या जिवितांत वय काजर जावचें आसलें हांवें वेळार इतल्या वेळा भितर एक काजर जायचेच, एक बरें खोटां मासा करीचेच. सेमिनारी वता जाल्यार हांवें सेमिनारी वचचेच. वय मोगाच्यान हांव सेमिनारी गेलो 14 वर्सां थंयसर आसलो. जायत्यो ताळण्यो वनवण्यो वडण्यो म्हाका आयले. सेमिनारी सोडूंक या बरें एक काम करूंक आनी पयशे करूंक या बिजनस करूंक ह्या घरा वचून रावूंक. पूण मोगाच्यान मुद्दें ध्यान देवाची कृपा म्हजे सांगात आसली. देवाक जावं अर्घ आनी हुकलाम 14 वर्सां सेमिनारीचें शिकप अखेर करूंक जालें. मात न्ही गेल्या तर 30 वर्सां हांव ह्या सारकी जिणेंत तीर रावूंक देवान म्हाका कृपा दिली. देव म्हाका तुका कृपा दिता. मोगाच्यान ती कृपा आमी बरी खरें घडशिल्ल्या वेळार देवच आमच्या जिवितांत वावरता. जेरमाया प्रवक्त्याच्या बुकांत 20 आनी 9 वसरांत 11व्या वळीर आमी वाचता. जेरमाया चॅप्टर 29:11 होय तुमच्या विशयान म्हज्या मनांत कसल्यो येवजणी आसात म्हणून हांव बरें खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत हांवें केल्ल्यो येवजण्यो भरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे पासत हांवें केल्ल्यो त्यो येवजण्यो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. मोगाच्यान मागण्यांत ध्यानांत आमी वेळ करशीत आसतना देव आमकां स्पश्ट करता आमच्या जिवितांत कितें यशस्वी आमी जोडी जाय, कशें दैत आमी जोडी जाय, कसले वय शेवटाक आमी पावा जाय. आनी देवाच्यो येवजण्यो आमच्या जिवितांत ते जारीयेक येतात. देखून म्हज्या उपरांत सांगा होय तुमच्या पासत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हणून हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पासत केल्ल्यो येवजण्यो, तुमच्या हिता पासत केल्ल्यो येवजण्यो बरवशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवच्या खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तर मोगाच्यान सर्वेस्पराची स्तुती करया. सुकानांतल्या झरींतल्या नितळ उदका पियोंक आमकां तो लाभयता. मुंदरशी आमी तें गीत. सुकोनांतल्या झरींतलें नितळ उदक पियेवंक आमकां तो लाभयता. सुकानांतल्या झरींतलें नितळ उदक पियोंक आमकां तो लाभयता. भुकेल्या परजेची भूक थांबयता, भुकेल्या परजेची भूक थांबयता. सर्गीच्या जेवणान दादोस करता, सर्गीच्या जेवणान दादोस करता. हल्लेलुया, हल्लेलुया. सर्वेस्परा स्तुती करा. हल्लेलुया, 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 हल्लेलुया. अर्घां तुका हुकळा तुका जय जय तुका स्तुती तुका आराधना तुका पदवी तुका महिमा तुका. हालेलुया, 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 हालेलुया. मोगाच्यान ह्या दिसांनी भुरग्यांचे शिकप परतून सुरवात जाता. नव्या कॉलेजींत नव्या संस्थांत सकड भुरग्यांक शिकपाचेर आपलें मन केंद्रीत करच्या खातीर आमी मागया. सर अडखळीचेर जैत व्हरूंक देवान तांकां करपा दिवच्या खातीर मागया. आनी तशेंच मोगाच्यान रोशन म्हणलो एकलो तरणाटो वय तो ही इज मिसींग. तो ना घरा खंय गेला म्हणून तो ना ताणें वेग्गी मेळच्या खातीर हांव बापूय कुटुंबाची रोडोन मागता ताणें मेळच्या खातीर मागया. कार्नेल म्हणल्यार भावाची आमची सर्जरी जाल्या. ती सर्जरी उपरांत ते घाय गुण जावन संपूर्ण बरी भलायकी ताका मेळच्या खातीर मागया. रेजिना डिसोसा म्हणल्यार की वय सर्जरी जाल्या कॅन्सराची वय तिकाय संपूर्ण बरी भलायकी मेळच्या खातीर मागया. फ्लेवीक हें आसतिलें म्हणलें न्ही तिला लागींत आसता तिका चलोवंक जायना तिका बळ मेळच्या खातीर आमी मागया.
वायलेटा खातीर आमी मागया तशेंच रिना पायस ताचे खातीर मागया रिना क्वाड्रस पासून मागया लुसी क्वाड्रस पासून मागया एडवर्ड क्वाड्रस ताचे खातीर मागया सारा डिसोजा खातीर आनी एलिझा सिक्वेराचे तंत्रगांठी विशेष दूख आसा म्हाका न्हू तसल्या खातीर विशेष तरान आमी मागया सर पिडेस्तां पासून सर कश्टांतल्यां पासून नव्या विद्या संस्थांत प्रवेश आशिल्ल्या पासून MBBS करूंक BSc नर्सिंग करूंक लॉ शिकोवंक मॅनेजमेंट शिकोवंक आनी ग्रॅज्युएशन पोस्ट ग्रॅज्युएशन PhD करूंक विविध तरांचे शिकप मातनी परगांव वचूंक आशेतात IELTS OET एग्जाम करूंक आनी थोड्यांक विजा जायचे पासपोर्ट जायचे परमनंट विजा जायचे परगांव त्या सर त्या सांग पासून समियांचे लागीं भावार्थान आनी विस्वासान आमी मागया आज जो कोण जनान दिवसाचे आसतात तांचे सांगात आमी संतोष पावता सिंथिया नोरोना तशेंच स्टीफन मत्यास उडपी आनी फादर सिरिल आगेरा SVD बेलमण आनी तशेंच जनान दिवसाचे आसतात तुमकां समेस्तांक आमी वेरी हॅपी बर्थडे म्हणटा काजाराचो वार्षिक दिवसाचे आसतल्यांकी आमी वेरी हॅपी वेडिंग एनिवर्सरी म्हणटा एडविन आनी मीना साल्डाना उद्यावर आल्फोन्स आनी लुइजा रोड्रिगस मुंबय देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात जोहान फर्नांडीस फॉर मेनी blessings that are received from Lord Jesus. Dennis Cardoza, Sastan. Sobin Francis D'Souza, in honor of the Holy Cross. Victor Almeida and Kutam, Kulshekar Mangalore. Grace C. Gonsalves Madantyar. Lawrence Pinto, in honor of Our Lady of Velankani. Thanksgiving Mass offered to the Holy Trinity for the successful surgery and recovery of Doreen Pereira, their family from Vikroli. Thanksgiving to God offered by Hilda Lobo Mudigere, देवाक अर्घां जावन आनी मरणांतीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासून सर्जरी बऱ्याताना जाल्ल्या पासून तंत्रगांठीची दूख पयसरलेल्या पासून जागो विकून गेल्ल्या पासून फ्लॅटाचें काम वेळार जाल्ल्या पासून काजाराचें कार्य बऱ्याताना जाल्ल्या पासून भुरग्यांचे देणे देवान लाभलेल्या पासून दुस्मनांतावन देवान वय तांकां संरक्षण केल्ल्या पासून आनी तशेंच कोर्टाची केस असली तातूंत जीक लाभलेल्या पासून पुलीस केस जायनाशें देवान राखलेल्या पासून पुताक परगांव वचूंक विजा मेळ्ळेल्या पासून आनी थंयसर कामाच्या जाग्यार एकल्याक प्रमोशन मेळ्ळेल्या पासून परमनंट विजा थंयसर जर्मनीन जाल्ल्या पासून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तर आमी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका समियान जेजू विविध त्यासां पासून म्हाका उलो दिला रोहन हल्मेडा फॉर द हिलींग ऑफ माय आयज Mrs. Violet Farias for good health and strength and healing. Prima Jyoti Benis for special intentions. घराचें काम पंथाक पावच्या पासून फ्लॅट विकूंक आसलें त्या वेळार विकूंक जावंक एक नवें फ्लॅट खाण घेवन चिंतलें बऱ्या जाग्यार बरें फ्लॅट मेळच्या खातीर ल्हान भुरगें विशेश तरान सळ करता ताका ताप आसा परतून परतून पिडेत पडटा तांतलें देवान निवारच्या पासून ह्या वर्सा बरें बेळें जावच्या खातीर बरो पावस पडच्या खातीर तशेंच फेस्ताकसाचे आराधन 26 वरांचे मागणें डिवायन कॉल रिट्रीट सेंटर मुल्की हांगासर बऱ्या तरान जुनाच्या 7 तारखेर जावच्या पासून ते आमी मागया त्या 24 वरांच्या मागण्याक हांगासर येवच्या सर देवाचें उतर दितल्या पासून आमी मागया मनादीक बाप अनिल डिसोजा पाक्षिगिरे मनादीक बाप स्टॅनी पिंटो मुक्का मनादीक बाप रिचर्ड क्वार्टर्स कॅपुचिन सेंट एन्स फ्रायरी मँगलोर ब्रदर रिचर्ड कोयलो ब्रदर केवन डिसोजा मँगलोर तशेंच डिवायन कॉल सेंटरच्या सर ह्या साका पासून हांगासर संगीत वाचन खेळटल्या पासून गायन करतल्या पासून विनवण्याच्या सांद्या पासून वावराड्या पासून हांगासर वय आमकां साहकार दितल्या दानी पासून हितचिंतका पासून पात्रांना पासून हर एका आमच्या सहा वावराड्या पासून आमी भक्तीपणान मागया आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या आतां आमी मरण बोल्या समेस्त तांच्या आत्म्याच्या सल्वा पासून मागया पुलकतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट तशेंच देवादीन लॉरेन्स मोनीस माडांत्यार आल्फोन्स रेबेरो आनी झेवियर डिसोजा बायंदोर मॅक्सिमस डिसोजा सांतान फेर्नांडीस फिलोमिना फेर्नांडीस क्लिफर्ड लास्रादो विन्सेंट डिसोजा माडांत्यार सेबॅस्टियन डायस गोवा 6th डेथ एनिवर्सरी फ्लोरिन कॅस्टेलिनो आनी कुटाम देवादीन मॅथ्यू फेर्नांडीस गोवा देवादीन ग्रिगरी लॉरेन्स मोनीस माडांत्यार सासनाचो विशय दी तांकां येसोमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी समाधानेंत विशय घेवन दी आमेन सरलेल्या समेस बोर तांचे आत्मेन देवाच्या काकोतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन देवादीन बॅप्टिस्ट कॅस्टेलिनो शंकरपुरा हाच्या ताचे मरणाची 6th डेथ एनिवर्सरी ताका सासनाचो विशय मागया तशेंच आज जन्म दिवस आचरिता
एनेल्रा रेगो तिकाय आमी हॅपी बर्थडे म्हणटा. दिमयेर पडया बोपोय सक्रामेंताचे आशिर्वाद आमी जोडया. म्हज्या समिया म्हज्या देवा, म्हज्या समिया म्हज्या देवा, म्हज्या समिया म्हज्या देवा. पेंतेकॉस्ट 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 उजो जिवीत आनी सकत भोवमोगाच्यानो जुनाच्या 7 तारखेर दैवी कलोरीत मंदिरान पेंतेकॉस्ताच्या संदर्भी 24 वरांचे 24 hours मागणें दवरलां. दिसाक शनवाराची हर एका शनवार आसचीच ती रेतेर सकाळीं 9 वरां तावन दनपरां 3 वरां पर्यंत. ताचे उपरांत हांगासर विनवणेचें मागणें सांजेर 9 वरां तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत रातीचे जागरणाचें मागणें. पूण हांगासर मागणें सकाळीं 6 वरां तावन दुसरे दीस सकाळीं 6 वरां पर्यंत आसतलें. तुमकां केदाळा येवंक जाता दिसाच्या रेतेरीक ह्या रातीच्या जागरणाक. ह्या 24 वरांच्या मागण्याक येवंक तुमकां मोगाचो उलो दिता. मनादीक बाप अनिल डिसोजा रेक्टर सांजूद पुण्यक्षेत्र पक्षिकेरे. मनादीक बाप स्टॅनी पिंटो विगार. बाप पवित्र आत्म्याची फिरगस मुक्का. मनादीक बाप रिचर्ड क्वाड्रस कॅपुचिन सांत आन्नाची फ्रायरी मंगळूर. ब्रदर एलियास कोयेल्लो, ब्रदर केवन डिसोजा आनी दैवी कलोरीत मंदिराचे याजक आनी हांगाचे ही 26 वरांचे मागणें रेतेर पवित्र आत्म्याचो अभिशेक बऱ्या भलायकेचें मागणें सुटकेचें मागणें सगळें चलोवन व्हरतलें. तर मोगाच्यान विशेश तरान पवित्र आत्म्याचो अभिशेक पेंतेकॉस्ट आमी अनुभव करया. पवित्र आत्म्याची देणी तालेंतां कॅरिझम्स फळां आमी जण घेवया. पवित्र आत्मोच आमकां चलोवन व्हरून दी आनी अशें वर्ती आशिर्वादां आनी बेसावां आनी विशेश जावन विशेश महिमेचो दैवीक अनुभव आमी जण घेवया. तुमकां समेस्तांक व्हडा मानान मोगान आनी काळजांत तावन हांव ह्या पेंतेकॉस्ताक स्वागत करतां. नंबर ये 60 ये 60. सल्यामी घरा देवाच्या मेळ्यामी बांधा ते कोटाच्या संगी क्रिस्तांच्या सोम्याच्या भेटो या बली देवाक मोगाच्या. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग तसेच पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. जीवन जेजू क्रिस्त ते भोव मोगाचे न्हू देव आमचो मोग करता म्हण हर सकाळी नव्यान आमी अनुभव करचें करता. ह्या वर्सा पावस वेळार आयला. धरण थंड जाल्या. वातावरणय प्रशांत जालां. तर देव आमचो मोग करता. देव आमचेर आशिर्वाद घालता. आमच्या सर गरजांनी पावता. थोडे फावटी आमकां आमच्या जिवितांत देव ना म्हण जाता. कित्याक आयच्या वांजेलान जेजू म्हणटा आनी थोडो वेळ तुमी म्हाका पळोवचें ना आनी ताजे उपरांत तुमी म्हाका पळयतल्यात. पळय म्हाका ना थोडे फावटी देव ताच्या मुखामळ आमचे तावन लिपयता. कित्याक आमचो भावार्थ घट्ट करच्या खातीर आमचो बरवसो वाडोवच्या खातीर. देखून जेन्ना आमकां देव आमच्या जिवितांत ना म्हण जाता तशें म्हळ्यार देव ना म्हणून न्ही बगार मोगाचें न्हू देव आमचो भावार्थ घट करूंक आशेता. देव एक वर्तें अजाप विजमीत आनी वर्ती आशिर्वाद आमकां दिवंक आशेता. आनी तस जाल्या वेळार मोगाचें न्हू आमच्या भावार्थान थीर रावूंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी देवाची कृपा मागया. पेंतेकॉस्ताच्या फेस्ता तयाराय जावन वय पवित्र आत्म्याक भरपूर मापान घेवंक आमची काळजां मनां आमी तयार करया.
आमची अस्कत आमची पातकां आनी विशेश जावन आध्यात्मीक संगतीनी आमकां आसा ती आळसाय लेजिनेस स्लॉथ आमी स्विकार करया आनी देवा कडचें बक्षाणें मागया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आधारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पसत बगे म्हूण सदांच अवकार मरयेक आनी सगळ्या देवदूतांक आनी तुमकां म्हणजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकूत सोम्या काकूत क्रिस्ता काकूत क्रिस्ता काकूत सोमिया काकूत सोम्या काकूत. प्रार्थोया. देवा आमच्या तारोका जेजूच्या मरणानी पुनर्जिवंतपणा वरवीं तुवें आमची सोडवण केली. त्या खुटांत वांटो घेवन आमच्या सोडवणदाराच्या पुनर्जिवंतपणा खातीर आमी सदांकाळ संतोष भरीत आसा शेंकर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुज्या समय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवट चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. धर्मदूतांची कृत्या पुस्तकांतलें वाचप. उपरांत पावलो आथेनांतलो भाईसर कोरिंताक आयलो. थंय ताका पोंतांत जल्माल्लो अक्विला नांवाचो एक जुदेव मेळ्ळो. तो आपले पतीने प्रिसिल्ला संगी इटलींत थावन आयिल्लो. तितलोच कित्याक समेस्त जुदेवांनी रोम शहर सोडून वसाचें म्हणून क्लोड चक्रवर्तीची हुकूम जाल्ली. पावलान तांकां भेट दिली. आपणा बरीच तांकांय तंबू करची व्याप्त आसली देखून पावल तांगेरच रावलो आनी तांचे सांगता वावरूंक लागलो. हर एक साबाता दिसा सिनागोगांनी तर्क करीत जशें जुदेवांचे तशें ग्रेकांचे मन परतूंक तो प्रयत्न करतालो. सिलास आनी तिमोथी मासेदोनियांतावन थंय येवन पावताच पावल आपलो सगळो वेळ देवाचें उतार परगटच्यान करसोंक आनी जेजू क्रिस्त म्हणून जुदेवांक रुजू करूंक फुडें सरलो. पूण ते ताका मुखार रावून ताची निंदा करूंक भायर सरल्या वेळार ताणें आपली आंग वस्त्रां फापडलीं आनी तांचे विरोध हे परी निशेध उसारलो. तुमचें रगत तुमच्याच माथ्यार. ह्या रगताक हांव जबाबदार न्ही. ह्या फुडां हांव हेर जातीच्या लोकां मदें वेतलो. अशें थंय तावन तो गेलो आनी देवाक आराधन करतेल्या तिसियो जुस्त नांवाच्या जुदेव न्हय आसलेल्या एकल्यागेर वचून रावलो. ताचें घर सिनागोगाक लागींच आसलें. क्रिस्त नांवाचो सिनागोगाचो अधिकारी आपल्या सगळ्या घराण्या समेत सतमानूंक पावलो. त्या शिवाय साबार कोरिंत घरांनी पावलाची शिकवण आयकली. तांणी सतमानलें आनी पवित्र स्नान घेतलें. देवाचें उतार हें. देवाचे वडपकार. श्लोक. जनांगा उजीर सर्वेस्परान आपले नीत उगडल्या. जनांगा उजीर सर्वेस्परान आपले नीत उगडल्या. सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया कित्याक ताणें केल्यान विचित्रां. ताच्या उजव्या हातान आनी पवित्र बावळ्यान जैत ताणें आपलायला. जनांगा उजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. सर्वेस्परान आपली सडवण कळीत केल्या. जनांगा उजीर आपले नीत ताणें उगडल्या. इस्रायलाच्या घराण्यांतय ताका आसलेल्या विश्वासी मोगाचो ताणें उगडास काडला. जनांगा उजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. पृथ्वीमेर शेकाणशेक आसलेल्या लोकांन आमच्या देवाची सोडवण देखल्या. सर भू निवासानो सर्वेस्पराक जय जय म्हणा उल्हासान गितां गावन ताका हरसिया. जनांगा उजीर सर्वेस्परान आपली नीत उगडल्या. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव तुमकां अनाथा बरी सोडन वसना म्हणटा सुमी
हांव वचून तुमचेशी परत्यान येतलो आनी तेदवां तुमची काळजां संतोशान उमळटलीं. Alleluia, Alleluia, Alleluia. परस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. दुआओं प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसोम्या. तुम्ही दुखेस्त जातल्यात पूण तुमचे दुख संतोषान बदलतले. त्यावेळी जेजू आपल्या शिसालांगी म्हणालो, थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे नात, पूण थोडो वेळ उतरतच तुम्ही म्हाका पळयतल्यात. तवळ ताच्या शिशा मदले थोडे एकामेका म्हणूंक लागले, थोड्या वेळान तुम्ही म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुम्ही म्हाका पळयतल्यात. आनी कित्याक हांव बापा चडशी वेतां अशें म्हणून तो म्हणटा न्ही. थोड्या वेळान म्हळ्यार अर्थ कितें? तो कितें म्हणटा तें आमकां समजना. आपणा लागीं विचारूंक तांकां मन आसा तें समजून जेजून म्हळें, थोड्या वेळान तुमी म्हाका पळोवचे नात, उपरांत थोडो वेळ उतरतच तुमी म्हाका पळयतल्यात म्हूण हांवें म्हळें. ताचो अर्थ तुमी एकामेका विसरन आसात मू. सतच हांव तुमकां सांगतां, तुमी सुस्कान रडतल्यात, पूण संवसार तवळ खुशाल बरीत आसतलो. तुमी दुखेस्त जातल्यात, पूण तुमचें दूख संतोशान बदलतलें. देवाचें उतर हें वखणी तुका क्रिस्ता. तुम्ही दुखेस्त जातल्यात, तुमचें दूख संतोषान बदलतलें. डार्क नाईट ऑफ द सोल म्हणली एक सांगडी तुमी आयकल्या जावंक पुरो. डार्क नाईट ऑफ द सोल. डार्क म्हळ्यार अंधकारी, काळोख. नाईट म्हळ्यार रात, काळोखाची रात, आत्म्याची वा जिवाची, आत्म्याच्या काळोखाची रात. असलो अनुभव केल्लो सेंट जॉन ऑफ द क्रॉस, कुर्साच्या सांजुआं. तशेंच हेरा सांता सांतिनी, आविलाचे सांतेरेज, लिसियाचे सांतेरेज, जेसूचे ल्हान फूल आमी म्हणटा, पाद्रे पियो आनी हर एका संत भक्तांनी तांच्या जिवितांत काळोखाच्या राती सो तांच्या आत्म्यांत तांणी अनुभव केलो. ताचो अर्थ कितें? जेजू म्हणटा आपल्या शिसांक, आनी थोडो वेळ मात्र तुमी म्हाका पळयतल्यात, उपरांत तुमी म्हाका पळोवचे नात, कित्याक हांव बापा सरशी वेतां. समी जेजू बापा लागीं वता आसतना ताच्या शिसांनी ताका पळोवना, पूण परतून ताका तांणी पळयलें. पवित्र आत्म्याच्या अभिशेका खाल तांच्या आत्म्याचे दोळे उक्ते जाले. म्हळ्यार आमच्या जिवितांत थोडे फावटी आमकां देवाचो अनुभवच जायना, ताज्या बदलाक आमकां अनुभव जाता सकाळांनी आमकां सांडून घाला आनी अकरेक देवानी आपणाक सांडून घाला. देवी आमच्या जिवितांत ना म्हणून. ताचो अर्थ न्हय देव आमच्या जिवितांत ना म्हणून. बगार देव आमकां एका उंच पावंडाक तो पावयता. हांवें केदाळे म्हणजे ट्रायल्स आर फॉर ट्रान्सपोर्टेशन टू ए हायर लेवल. जशें एक लिफ्ट ताचे भितर रिगल्यार आमी ते आमकां पयल्या माडयेक, दुसऱ्या माडयेक या 100 माडयेक सयत वयर उबार व्हरता की, तशें आमच्या जिवितांत थोडे ट्रायल्स, कश्टांचे दीस, दुखांचे दीस येतात. पूण तांचे वरवीं आमकां नीज जावन नश्ट जायना. ताज्या बदलाक आध्यात्मीक शिकाराक, आध्यात्मीक वाडावळीक व्हरत्या पावंडाक देव आमकां आपोवन व्हरता. देखून आमच्या जिवितांत थोडे फावटी देव आमच्या जिवितांत ना म्हूण आमकां बघता. ह्या व्हड पिडा शिडा आयली, व्हड अनवर आयली, व्हड समस्या आयले, तर मगाच्यान आमी आमचो भावार्थ सांडचो न्ही, आमी आमचो भरवसो होगडावचो न्ही. ताचे बदलाक देवाचेर आनीकी चड भावार्थ बातेंनी दवरले वेळार देव आमच्या जिवितांत आनीकी व्हड अजापां करता, विजमेतां करता, आश्चर्यां करता आनी व्हरता तरान ताजी महिमा आमच्या जिवितांत दाखयता. सांत भक्तांच्या जिवितांत देवान तशीच महिमा ती दाखयली. जेजूय मोगाच्यान कुर्साचें मरण मरोंक वता आसतना जेजू दुखेस्त जालो
आनी जायत ताजे सांगाती ताजे आपोस्तल सयत दुखी आसतले पूण देवान तांचें दूख संतोशान बदल्लें तुजें दूख तो संतोशान बदलतलो देखून आमकां आमी उंडे आनी वायन आसावें भावार्थान आनी विस्वासान देवा बापाक आमी समर्पण दिवया उंड आनी वायन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावन तो बदलितना आमकां आमच्या भावार्थान आनीकी चड थीर बळवंत आनी सत्यवंत आमकां तो करतलो. गीत नंबर C32 C32. म्हाका स्वपून दिता तुज्या हातान सोम्या स्वीकार कर तूं म्हाका मोगा म्हज्या धन्या खरी एकत्रेक म्हजो हावा भेटोवन दिता सर्वस्व म्हजें तुका मोगा समर्पिता घे बापा आमच्यो काणिको उंडो आनी तुका भेटोवच्यो. भावा भयणीनो आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या गरजा आनी त्या समासवें आमच्या जिविताच्या समर्पण आसावें सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं दी म्हण मागात. तें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसुबेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर म्हणून घे. भो वर्त्या देवा आमच्या मोगाळ बापा दुंबावरी आमच्या मागण्याचो आनी देण्याचो परमळ तुज्या मुखार सोडोवन दी आत्म्यांत आमकां शुभ निर्मळ करून तुज्या व्हडा मोगान स्थापलेल्या ह्या बलिदानांत फावो ते बरी वांटो घेवंक खणवाळेन आमकां कृपा दी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उभारुया आमी ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सरकाळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्या आसो पूण अधिक करून ह्या उत्तम पास्काच्या काळार तुज्या महिमेची किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दाबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली आमा पातक्यांक ताज्या मरणांतली सोडवण फावो जाता तर ताज्या पुनर्जिवंतपणान आमा समेस्तांक नवें जिवीत उपजाता देखून पास्काच्या संतोशाच्या नादार उल्हासता सगळो संवसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायता तुजे मुखार. पवित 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 दळबाराचो सर्वेस्पर तूं सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवान पूर्ण सर्गी तुका जय जय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय पूर्ण सर्गी तुका जय जय. बापा तूं खरोच पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेस कुशेन कश्ट मरण ससंगवेच्या आदीं ताणें आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा तेच परीन जेवण जाता आसतना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्या
तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हे म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या सम्या म्हज्या देवा भावार्थ सोगुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवांतपणाचो भक्तीपणी उगडास करता हांव आनी हो जिविताचो उण आनी सडवणची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पुरा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर. आनी लियांव आमच्या भगवंत बापा, पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवत धरून मेल्ल्यांत ती आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परदळीत मुखामोल पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मरये देवाचे माये सांगती भगवंत धर्मदुतां आनी सर्व काळेन तुका मानवल्ल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंधन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. देवाचें राज्य आमच्या मदें येवं दी म्हणून जेजून मागलेल्या बरी आमी मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज्य आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुटलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परास और वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पात्रांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाठय. जोडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशप्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची शांती समाधान सदांच काल तुमचे सगळें आसो. माया म्हाका सगळ्यात शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हो आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शेळयेच्या पवित्र दैवीक जेवणाक आपण मेळ्ळेली आमी सर्व सुभागी. तुवें म्हजे भितर म्हाका फोना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. गीत नंबर E6. उपकार तुझो सोम्या आमी बावुरता. उदार तुझ्या देण्या
आदर तुझो सौम्या आज आमी मागता खुशी तुझी पाळू पुनर्जीवन तुझी कोड आमी सेवली तुझ्या उदारपणा अमर जीविताची बासावणी घेतली तुझ्या अमरपणा घे फावो कर आमकां सोडवून बासायली तुझ्या पवित्र मरणा मोगळा जेजू तुम भोपोई सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हण हांव पाती येता म्हज्या काळजां तूं आयलाय म्हज्या काळजांत तूं रावताय म्हजो हात धन तूं चलयताय थोडे फावटी तूं म्हाका दिसनाय तुजो अनुभव म्हाका जायना तरी तूं म्हज्या सांगात आसाय जशें एक बापूय आपल्या भुरग्याक तरबेती दिता आपणा तावन पयस धाडटा तशेंच जेजू तूं म्हज्या जिवितांत विविध जाग्यार धाडटाय म्हजो तुजें संरक्षण म्हज्या सांगाता सदांच आसा तूं म्हाका सांडिनाय तूं म्हाका सोण घालिनाय हो बरोवसो म्हाका दी तुजें थावन पयस सरोंक म्हाका केदेंच सोडी नाका अर्गां तुका जेजू होकळाप तुका जेजू जय जय तुका जेजू हालेलुया होसाना हालेलुया प्रार्थोया देवा आमच्या सर्गीच्या बापा जेजूच्या पुनर्जिवंतपणा वरवीं आमच्या गायिल्ल्या सैमभाग तूं वखद दिताय आनी तें नवें करून आमच्या सासणाच्या जिविताक तयार करताय आमी आतां घेतलेल्या सोडवणेच्या जेवणा वरवीं आमच्या आत्म्याची घटाय वाडय आनी अशें पास्काच्या गुटाचो फळ आमच्या जिवितांत चडय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो भोव मोगाचें न्हू शनिवाराच्या दिसा एका दिसाची रेतीर आसा विसरा नाकात कितलो पावस आसल्यार मोगाचें न्हू हांगासर रेतीर आसता गेल्या त्या शनिवारा जायतो पावस आसलो जाल्यार जायतो लोक हांगासर आयलो कित्याक मोगाचें न्हू आमची काळजां देवाच्या उतरांच्या ताणेन भरल्यान मातनी पेंतेकोस्ताच्या दिसाक बरी तयारी करूंक आसा उडासोरा जुनाच्या 7 तारखेर वय सकाळीं 6 वरां तावन आयतारा सकाळीं जुनाच्या 8 तारखेर सकाळीं 6 वरां पर्यंत हांगासर 24 वरांचे 24 hours 24 घंटेಗಳ वय मागणे हांगासर आसतले 9 वरां तावन 3 वरां पर्यंत हरी एका शनिवाराची रेतीर आसतली आनी रातीचें जागरण रातीर 9 वरां तावन सकाळीं 6 वरां पर्यंत आसतलें सकाळीं 5 वरार 11 थंयसर दबाजीक मिसाचें बलिदान पेंतेकोस्ताचें मिसाचें बलिदानी आसतलें मोगाच्यान विशेष पवित्र आत्म्याचो शिवर उजो आनी जिवीत आमकां हांगासर अनुभव जातलें ह्या मोगाच्यान आनी सांगाता मेळोन पेंतेकोस्ताचो अनुभव करया मरियमे सांगाता संत भक्तां सांगाता आंज बडव्यां सांगाता देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया वसोन यात क्रिस्तच्या शांतेन तुमकां धाडता देवाचे व्हड उपकार काळजाच्या गोंड्या म्हज्या नामान तुका बरवश आमच्या माय म्हयन्याचे दुलोब्रानी जेन्ना तुज्या लागता माये लाभोशें कर आमकां देणे आत्मोराचे पाविने परतून आमी पडनाशे आजा सारकी जिंजी अशे मोगळ पुता सोवे ओंकवार मरी आशिर्वाद दिव आमकां मागीर आमी क्रुसाचें करुया आनी आमकां आमचे देवा आमचे दिसपणांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.